दिवचले पुलिसांनी वाळपय पुलीस स्टेशनार काम करपी पुलीस कॉन्स्टेबल ड्रायव्हर मिलेश गुरवा आड एफआयआर फायल केल्या. मिलेशा आड कागाळ करपी तमन्ना पार्सेकारान घडणुके विशीं म्हायती दिली. तो सकाळी येयलो आनी म्हाका विचारूंक लागलो की केन्ना पयशे दिता आनी पयशे हांवें घेतले. म्हाज्या घोवान पयशे घेवंक ना, मिस्टरान म्हाज्या पयशे घेवंक ना, कळ्ळें. आनी तो येयलो आनी तेका तेजे कडेन आमी उलयली की हांव तेका सांगलें की म्हाजे कडेन सद्या ना पयशे दिवपाक, हांव चवथ जावन तुजे पयशे दिता म्हणून सांगलें. आनी हांवें 35,000 तेजे कडसून घेतलेले आनी 30,000 हांवें तेजे रिटर्न दिलेले, फक्त 5,000 तेजे दिवपाचे उरल्या. आनी तेका सांगलें म्हाजे कडेन सद्या ना 5,000, हांव तुका तेजे मागीर दिता म्हणून सांगलें. हो कसोच आयकना, म्हाजे कडेन झगडोंक येवपाक लागलो, आंगार म्हाज्या येवपाक लागलो. आनी मागीर म्हाका म्हणपाक लागलो तुज्या म्हाज्या घोवाक म्हणपाक लागलो की तुज्या आपूण 4 कुडके करतलो म्हणपाक लागलो घोवाक म्हाज्या, म्हणजे म्हाज्या तुज्या बायलेचे 4 कुडके करतलो म्हणपाक लागलो. तेन्ना तेणी सांगलें तुका हिम्मत आसा जाल्यार आपल्या बायलेक हात लावन दाखय आनी तूं कंप्लेन करता म्हळ्यार कंप्लेन कर म्हणून सांगलें. फुडलें कितें तें आपूण पळयता म्हणून सांगलें म्हाज्या मिस्टरान. आनी मागीर तो गेलो आनी आमकां सांगपाक लागलो की तुमकां कितें तें आयजूच दाखयता म्हणपाक लागलो आनी गेलो तो सांगून. आनी मागीर तेज्या उपरांत मागीर आवय येयली तेजी झगडपाक. मागीर तेजे आवयक आमी बरे भशेन उलोवन सांगलें की आमी तुजे पयशे खायना, तुजे चेड्याचे पयशे दिता म्हणून सांगलें. तेजी आवय व्हडल्या व्हडल्या उलोवपाक लागली. मागीर तेका म्हाज्या घोवान सांगलें तूं बा बरे भशेन चल, आमी तुजे पयशे दिता म्हणून सांगलें, बेश्टी वायटपणां नाका, तूं बरे भशेन चल म्हणून सांगलें. आनी मागीर इतल्यान तेजो चेडो येयलो, दांडो घेवन येयलो आनी तेका मारपाक येयलो. आनी म्हाजी जाव आनी म्हाजी धाकटे चेडूं तिजे कडेन आसलेलें, तिंकां धुकलून घातली आनी भितून गेलो. आमी भायर किचनांतल्यान भायर येता म्हणल्यार म्हाज्या घोवाचेर तेणी दांडो मारलो काडलो आनी तो सोमतो जमनीर पडलो. आनी तेज्या उपरांत मागीर आमी पुलिसांक बीन फोन करून आपयले. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी.